तुवें हॉस्पिटल कृती समितीच्या वतीन गेले 1.5 वर्स जाल्यात ही चळवळ ही मुवमेंट चालू आसा आणि ह्या मुवमेंटाच्या आधाराचेर आमी सीएमाक मेळ्ळे. लोकल MLA विश्वजीत आरोलकर, हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे, पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर हांकां सगळ्यांक मेळून ह्या बिल्डिंगेचो उपयोग करून आमची ज्या उद्देशा खातीर ही बिल्डिंग बांदलेली ती बिल्डिंगेचो उपयोग सुरू करचो अशा प्रकारची मागणी आमी गेले 1.5 वर्साच्यान चालू आसा. लोकांची मागणी, वेगवेगळे ठराव पास केले. ह्या सगळ्यांक बगल दिवन आता तुवें कम्युनिटी हेल्थ सेंटराचे कांय डिविजन ह्या हेल्थ सेंटरान ह्या बिल्डिंगेन हाडटात. हाचो अर्थ कितें? आमी असो अर्थ काडटा की लोकांच्या मागणेक, लोकांच्या सुचनेक किंवा ज्या उद्देशा खातीर ही बिल्डिंग बांदलेली त्या उद्देशाक कांय म्हणजे टोटली सायडलायन करून आपल्याक जाय तशें शिफ्ट करप. आता ह्या सेंटर ह्या येद्या व्हडल्या बिल्डिंगेन 3 जर डिविजन आयली, त्या बिल्डिंगेन कितें शॉर्ट स्पेस आसा, जागेची कमतरता आसा किंवा लोकांची ते रीक खूब आसा, ते लोकांक ट्रीट करूंक मेळना. वॉट इज द पर्पज ऑफ शिफ्टिंग हो कांयच उल्लेख करनासतना ज्या वेळाचेर आमी गेली डेलिगेशन घेवन गेले त्या वेळाचेर डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री आमचे तेणें सांगलें की आमी करता शिफ्ट, आमी करता, थोड्या दिसांनी करता. जानेवारी म्हयन्यान तर एंटायर शिफ्ट जातले म्हणून आमकां उतरां दिल्ली. इवन प्रेस मिडिया कडल्यान जेन्ना प्रश्न विचारलेले त्या वेळार ताणें सांगलेलें. आनी आतां अचानक 3 सेक्शनां ट्रान्सफर करता. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी अक्षरशः लोकांच्या भावने कडेन ते खेळटात आनी ही सगळी जी प्रकार आसात तो तातडीन बंद करचो. कम्युनिटी हेल्थ सेंटराचो हांगा बोर्ड लागलेलो, तुमची माध्यमांतल्यान पत्रकार भावांनी आनी समितीच्या लक्षान हाडून दितकच तातडीन तो देंवयलो. आनी आतां इंटरनली हे सगळें शिफ्ट करून आमकां सगळ्यांक शांत करपाचो हो प्रकार. पूण आमी शांत जावचे ना. जी चळवळ ज्या उद्देशान उबी केला ती चळवळ यश मेळे पर्यंत चालूच उरतली. ह्या चळवळीन कसलेच राजकीय हेतू ना, राजकीय स्वार्थ ना. सगळे पॉलिटिकल पार्टी, सर्वसामान्य नागरीक एक जाला आनी तो एकही आमची कायमची ज्या दिसा ही फुल फ्लेज बिल्डिंग हे हॉस्पिटल सुरू जातले 21 सेक्शनां आसा, तातूंत OPD आसा, तातूंत लॅबोरेटरी आसा. ती जर लॅबोरेटरी सगळे जर आसतना ती हाडून हांगा घालपाचें कारण कितें? तर लोकांचो राग शांत करप. बाबा आमी सध्या शिफ्ट केला, तुमी बोवाळ मारनाका, आमी हळू शिफ्ट करया. 80 कोटीच्या वयर खर्च जाला. हो सगळो पब्लिकाचो पयसो आनी हो पब्लिकाचो पयसो असो विनाकारण हांगा युटिलायज जायनासतना पडला. फाल्यां सकाळी बिल्डिंगेची युटिलिटी सर्टिफिकेट किंवा ही बिल्डिंग वापरात आसा काय ना हे जर तांकां रिपोर्ट आयलो परतो की ही वापरपाक शक्य ना, हातूंत खूब वर्सां जाली, फुकट गेले सगळे. सो नागरिकांच्या पयशा कडेन आनी नागरिकांच्या आरोग्या कडेन खेळ करपाचो प्रकार आसा. ह्या शिफ्टिंगाक आमचो तीव्र विरोध आसा आनी आमी हे पूर्ण फूल फ्लेज हॉस्पिटल सुरू जावच्या खातीर ज्या उद्देशान कृती समिती स्थापन जाला त्या कृती समितीचे कार्य चालूच उरतले हो आमी संदेश आयज दिवंक सोदता. आनी आमच्या सरांनी सांगला त्या भशेन 5 तारखेपर्यंत जर हो प्रकार बंद जालो ना जाल्यार आमी सगळे जाण पेडण्यातले नागरीक गांव वाठारांत गांव प्रत्येक रिस्पेक्टीव ऑफ विलेज हांगा येवन हंगर स्ट्रायकाक बसून आमची मागणी आमी पूर्ण करतले. कारण हो आतां निवेदनां दिवन जाले, ठराव पास करून जाले, भेटी गाठी जाल्यो, सगळे जाले. आता फुडलो प्रकार म्हळ्यार आक्रमकता आनी ती आक्रमकता घेवच्या खातीर आमी सगळ्यांनी फुडें सरपाची गरज आसा. तुम्ही खूप आवाज उडयला ह्या हॉस्पिटला संदर्भात. आवाज उठून सध्या ताळो बसलो म्हटल्यार सरकाराच्या काना मेरेन अजून पावना अशी परिस्थिती जाल्लेली आसा. सो 2017 हांव हे पळयता, जो मेरेन हांव जेन्नासून हांव पंचायतीन आसलेलो, सरपंच आसलेलो, अजून मेरेन आसा मेंबर बी. 2017 जेन्ना ही पयलेले जेन्ना आमी आमचे पंचायतीक फायल येयलेली तेन्ना त्या फायलीक जर पळय आसले जाल्यार जशें आमचे आतां सगळ्या सरांनी बी सांगलें 12 OPDs दाखयलेले. वेगवेगळे थंय फेसिलिटीज इन टर्म्स ऑफ हेल्थ लोकांक मेळटले हे तेजेर ते प्लॅनाचेर दिल्लेले आसा. आनी आयज प्रत्यक्षान जर कितें जाता जाल्यार एक ओल्ड कम्युनिटी हेल्थ सेंटर नया बिल्डिंगेन शिफ्ट जाता. म्हाका दिसता गोंयान आज एक अशी कम्युनिटी सेंटर सरकारान दाखोवपाची जी 100 बेडेड हॉस्पिटल आसा. सो म्हाका दिसता की जी कितें म्हाका म्हायती आसा हेचे लायटीचे बिलूच येता दिसता 1 लाख रुपया हांकां, सॉरी 3.5 लाख रुपया, तेवूय बंद आसतना. आनी आतां हे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर हांगासर शिफ्ट करता. सो जाला कितें एक ट्रेंड कसो पळोवंक मेळटा की जेन्ना एकदां इलेक्शन लागीं येयल्ले तेन्ना लोकांक शांत करपाक डायलिसीस युनिट चालू केले. आतां 2027 इलेक्शन येता. म्हाका दिसता ह्या
म्हाका दिसता एका सरकाराक ती जाणीव जाल्लेली आसा की कशें तेंची मताचो प्रमाण कमी जालो. सो म्हाका दिसता की हेचेवूय आतां उजगाटन करपाचें बी तेंच्यांनी मोठ्या प्रमाणें ठरयलां आसतलें की लोकांक बेश्टें आपलें शांत करपाचें. पूण जशें सगळ्यांनी सांगलें की आमकां हांगासर एक बेश्टी बिल्डींग नाका, आमकां जाय एक बरे क्वॉलिटीचे GMC जशे सुविधा मेळटा तशे सुविधा पेडणेकारांक मेळपाची. आनी तेकाच लागून ही बिल्डींग सरकारानूच तयार केल्ली. हे सगळे फेसिलिटीज जे कितें GMC लिंक म्हणटात नाल्यार आनी कसले फेसिलिटी म्हणटात हे लोकांनी मागूंक नासलेले. हे सरकारान लोकांक आश्वासन दिल्लें, प्रॉमीस केल्लें. म्हाका दिसता पर्रीकर सर तेन्ना आसलेलो, तेजें हें स्वप्न आसलेलें. आतां पर्रीकर सर ना, ते म्हाका दिसता तेजे कोण तितले सिरियसली आतां घेयनावूय ना. म्हाका दिसता पर्रीकर सराक जर श्रद्धांजली जर पेडण्यासून जर सरकार दिवंक शकता जाल्यार हे एक हॉस्पिटल चालू करपाचें तेंच्यांनी GMC लिंक, तेकावूय पर्रीकराचें नांव दिल्यार आमकां कांय हरकत ना. आमकां फक्त जाय आसा की एक बरे क्वॉलिटीचे सगळे सुविधा असलेले एक हॉस्पिटल. जे बिल्डींग तेंच्यांनी उबें केला त्या स्पेसीफीक मुद्द्याक तेंच्यांनी आंखणी केल्या तेजी. 2013 2012 तांकां ऑर्डर मेळिल्ली, तेजे उपरांत ताची आंखणी केली की हॉस्पिटल कशें आसचें, कितें आसचें. आनी मागीर 2014 तेजी सुरवात केली कामाची. म्हणटच आतां जर येदें व्हडलें हॉस्पिटल तेंच्यांनी प्लॅन करून बांदलेलें आसा, डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसान ताजो इनवॉल्वमेंट आसा आनी सरकाराचो इनवॉल्वमेंट आसा. म्हणटच ताणें आमकां सांगचें हें हॉस्पिटल कित्याक बांदलां तें. जर तो पर्पजा खातीर जे स्पेसीफीक पर्पजा खातीर जे आतां आमी भितर बोर्ड पळयता ते सगळ्या रुमाचेर बोर्ड मारलेले आसा, हांगा कितें आसतलें, हांगा कितें आसतलें, हांगा कितें आसतलें. ते सगळें चालू जातलें काय कितें, वो केन्ना चालू जातलें हें तेणी सांगचें. आनी जर ती शिफ्ट करता कम्युनिटी हेल्थ सेंटर 3 OPD आनी हे हांगाच करता, थंय 2च रूम आसा, 2 OPD चलता थंय आनी एक लॅबोरेटरी आनी 4 रूम पुरो तांकां. हांगा 312 स्पेसीस आसा. म्हणजे बाकीची बिल्डींग कितें करतले तुमी. हे पयले कित्याक बांदले, इतले पयशे कित्याक मोडले टॅक्स पेयर्सचे, वेस्ट कित्याक केले तुमी, ह्याचें तुमकां पयलीं उत्तर दिवचें आनी मागीरूच ती शिफ्ट करची. थंय बरे भाशेन चलता ती. सरान सांगल्या प्रमाण जे सरकारान आमकां उतरां दिल्लेली जनतेक सांगलेलें ते तेंच्यांनी फॉलो करपाक जाय. खोटे सांगून जनतेच्या तोंडाक पानां फुकूच नाका. सबका साथ सबका विकास, तशेंच सगळ्यांक बरें आरोग्य मेळप आनी ती मेळोवन दिवप हें सरकाराचें कर्तव्य आसा. पयलीं आमकां सांगलें की बरे बरे फॅसिलिटी आसा, आमी एक्स्ट्रा कांय मागिना. पेडण्याची जनता फुडलो विचार करून आनी आतांचो भविश्याचो विचार करून इतलीच मागणी करता की जे तुमी प्रोविजन केल्लेलें आसा ह्या हॉस्पिटल बांदता फाटल्यान जो कितें उद्देश आशिल्लो आनी ते तुमचे फॅसिलिटी आशिल्ले ते तुमी स्टार्ट करा, इतलीच आमी पेडणेकार तुमकां मागता. आतां आमचो आदरणीय आमदार जीत आलोळकर भाई जर मांद्र्याक हेका कळवळो आसा जाल्यार हांव ताका रिक्वेस्ट करता की हंगर स्ट्रायकाक तूं जर सांगता की लोकां बरोबर आपूण आसा जाल्यार लोकांक जाय की हे बरें फूल फ्लेश हॉस्पिटल हांगासर निर्माण जाल्लेलें जाय. जे ऑलरेडी आसा ती फॅसिलिटी तुमी दिवपाक जाय. आतां जर जनता जर समज पेडण्याची हांगा हंगर स्ट्रायकाक बसपाची आसा जाल्यार ताका तूं सुद्दां बसून साथ दिवपाक जाय. तूं जर म्हणटा की लोकां बरोबर आसा म्हणून जाल्यार ती आमकां कृतींतल्यान दाखोवपाचें, इतलें हांव मागतां.